बापाक वाखाणचाव, पुताक वाखाणचाव, पवित्र आत्म्याक वाखाणचाव आणि मोगाची सायबीण माय सदांच आमचे बसत विनोती कोत्ता वरती आवयती तिका आमी व्हरतो मान दिवंक जाय. तर ह्या वेळार जेसू आज तुझे आवयक लागोन आमकां तूं फावो जालो. आसी आवयक लागोन तूं आमकां सोडवणदार फातकांतली सोडयल्यात. आमी तुका वाखाणटाव, आमी तुका दिनवासताव. थँक यू लॉर्ड, थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, आय लव यू जीसस. एकामेकाक पळयात मोगोचनो, विचारात कशी आसात, खबर घेयात एकामेकाची. आज आमी 8 दिसांनी मोगोचनो या मागणेच्या घरान आमी मेवल्या. थोड्या वेळार आमी बसूया आणि आमचो ब्रादर आमकां शिकयतलो. आमी ह्या वेळार देवाचें उतर चितान आयकुया. उदीक आमी देवाच्या उतरान मोगोचनो गोड सांगुया. देवाचें उतर आमच्या काळजान भितर किलोनी जेजूच्या नांवान आमी ताका ताळयो मारून येवकार दिवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Arganchisu. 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 Moimanchisu. Moimachisu. Wakanichisu. Wakanichisu. Hallelujah. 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 गुडी पोर आमचे दोळे बंद करून आमचे मन शांत करूया. ह्या वेळार आमी देवाचें उतर शिकूंक वेता. देवाचें उतर आमकां चड गरजेचें आनी ह्या देवाच्या उतरान आटापलोले गूट आसा, मिस्तेर आसा. Jeremiah chapter 33 verse 3 आमकां मेळटा. तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलो. आमी शिकता तेन्ना आमी देवाक उलो मारता, देव आमचें आयको, देवान आमचें आयको. देवाचें सुतर आमकां उडगास करता की आमी मागचे सादी देव आमचें मागणें जाणा. आमचे लागीं भुरगीं आसात, आमच्या भुरग्यांक कितें गरज आसा ती आमकां खबर आसता. आमची भुरगीं आमचे लागीं मागता तेन्ना आमचें मन जाता ताका ती वस्त दिवंक. तेच भशेन आमचो सर्गीचो बाप आपणाक उलो मारतल्यांक खूब गिरेस्त. हो गिरेस्तकायेन भरलेलो देव आमचो गरीब न्हय. खूब व्हडलो देव तो, स्वर्ग आनी संवसाराचो धनी. आनी ह्या वेळार ताच्या पुताच्या आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमी ह्या जाग्यार एकठांय जाल्याव आमच्या बापाक दिनवासो ताचो संदेश, ताचें उतर, ताचें प्रॉमिस, ताचें वचन आमी आयकूं. तर काळजाक आनी मनाक विसू आसूंक जाय देवाचें उतर आयकूंक आनी सजमूंक. तुजी कृपा देवा लागीं हे वेळार आमी मागुया. बापा, हे वेळार हांव तुजे मुखार आयला. तुजी कशी करप म्हाका शिकय. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हाका चलोवंक तुजी कृपा, तुजो उजवाड, तुजी जाणवाय, तुजी समजीकाय, तुजो आदार पवित्र आत्मो म्हजे भितर वस्ती करून आसा ताचे उदेरी म्हाका चलोवंक शिकय. मगड बापा, ही भुरगीं आमी सगलीं आयज ह्या सांजेच्या वेळार ह्या जाग्यार एकठांय जाल्याव
जो पूर्ण संदेश एक एकल्या भाव भयणाच्या काळजांत असो ताचे मन उक्तें कर, ताचे काळजाचें दार उक्तें कर आनी तें बरें बी देवा ताच्या काळजांत भितर वचून तुज्या उतरा प्रमाणे तांचे सवें पीक जावं आमी मागता देवा. हो जागो ह्या वेळार फील कर तुज्या आत्म्याचे सोबतेन. हो जागो तुजे पदवेन भर देवा. ह्या जाग्यार तुजी कशी उदबोन जावं दी. पवित्र आत्मो ह्या जाग्याचेर वेडो घालून दी. तुज्या ओजारांनी आजारांनी देव लाखांनी क्रोडांनी देव दिवत आसात आनी ते आमचे मागणे तुजेशी पावयतात. बापा मगडा कपलाचे सोर भोंवतणी भितर तशें भायर तुज्या दुतांनी यासने वेळार भरोन आसा म्हूण आमी सोत मानता. तुजें उतर सांगता तशें हे वेळार घडो म्हूण मागता. हे मागणे हांव करता आमच्या सोम्या जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कशी आसा? सगळी कुशाल आहाय? आहाय सगळी कुशाल? कोणान? कुशाल आहाय? चड कुशाल आहाय? कित्याक? आ? कित्याक कुशाल आसाय तुमी आतां? आ? देवाच्या आदारान. कित्याक तुमी हांगा आयल्यात ती आमच्या फुड्यान देवूंक ना. आमच्या व्हडल्या राजाची आयल्यात न्ही. आ? हाची खोशी करूंक आमची खोशी करूंक आयल्यात ना. हाची खोशी करूंक हाचे खोशे प्रमाणे आमी आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमी ताच्या नांवान आयल्या, जेजूच्या नांवान आयल्या. आनी आमकां आनी ह्या संवसारान खंयचेंच नांव देवान दिवंक ना. ह्या नांवान तूं स्वर्गार पावतलो, त्या नांवान तूं स्वर्गार पावतलो, ह्या नांवान उलो मारल्यार तुका मेळटलें ना. आमकां दुतांचो इतिहास सांगता. 4व्या स्वरान 12वी बोडयेन देवाचें उतर आमकां सांगता ते मळबाक आला आनी देवान असले मनशाक नांव दिवंक ना. एकल्याकूच नांव दिलां जेजू. हें जेजू हें नांव देवान दिलां जाल्यार आमकां सोडवून सोडपाक, आमकां ह्या नांवान पापाक उलो मारपाक. सो हे जेजूच्या नांवान आमच्यो सगल्यो मागण्यो बापाशी पावतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. देवाचे उतर शिकताना बरे भाशेन आयकुया. पवित्र पुस्तकांतले 8 म्हत्वाचे गोट हांव तुमकां शिकयता. हालेलुया. आर्गां जेजू. आर्गां जेजू. हालेलुया. हालेलुया. पयले गूट जावन आसा देवाचे उतर उज्या भाशेन आमकां लासून नितळ करता. पयलो पॉइंट देवाचें उतर उज्या भाशेन. उजो कितें करता? कितलो आशिता? आ? उज कितें करता? आ? संवसारान उजो आहा तो कितें करता? थोड्यांक खबर ना दिसता. उज्याचेर रांदनाय कितें तुमी? आ? कितेंय लासून शकता न्ही. आमकां नाका ती वस्तू आमी कितें करता? सायडीक व्हरता, एकठांय करता आनी कितें करता? उजो घालून लासून डिस्पोज करता. काबार जातात न्ही. तेच भाशेन देवाचें उतर आमकां कितें करता? आमचे भितर आमकां लासता आनीक आमचे भितर देवाचें आसरें हाडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. एक देवाचें उतर आमी आयकुया. ह्याच उतराच्या गुटाच्या सांगाताक दवरून दिता. हेब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12. हेब्रूवांक बरयल्ली चीट 2रा स्वर. तुझ्या ओके दवरून दिताचो इतिहास 2रा स्वर.
तिसरी बोर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 दोन मृतांचो इतिहास दुसरा विसवर तिसरी बोर्ड. 3 आणि 4 वाच. आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एका एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळी पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो उलोवपाचो गूण घेवन ती वेगवेगळ्या भासांनी उलोवंक लागली. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. जेन्ना पवित्र आत्मो तेंचेर देंवलो तेन्ना कसल्या रुपान देंवलो? उज्याच्या रुपांनी उज्याच्यो जिबो कश्यो तांचेर येयल्यो आनी कितें जाल्यो? एक एकल्याचेर बसल्यो आनीक ती पवित्र आत्म्यान भरली. आतां हे शिसांक पयलो आमी शिकवण घेतलेली आसा. शिसांक पयलो पवित्र आत्मो दिल्लो जेजूंनी, दिल्लो काय ना? जिवांच्या शिवर्तमानांत आमकां मेळटा की जेजून म्हणलें घेयात पवित्र आत्मो आनी तांचेर कितें सोडलो? स्वास सोडलो आनी ते पवित्र आत्म्यान भरले. पूण ते गेल्ले काम करपाक गेल्ले ते कित्याक पवित्र आत्मो आसना ते कडेन? आसलोलो पूण वचूंक ना. पूण जेन्ना देवान जेजून ताका भासावणी केल्ली की पवित्र आत्म्यान भरो पासून तुमी जेरुसलेमांतले भायर सरो नाका. आनी जेन्ना पवित्र आत्मो तांचेर येयलो उज्याचें रूप घेवन उज्याच्यो कश्यो जिबो घेवन आनी तांचेर बसले तेन्ना तांचें रुपांतर जालें, तांची बदलावणी जाली, ते बळवंत जाले, हालजीदार जाले आनीक उपरांत ताणें शुभ वर्तमान शुभ संदेश परगट करूंक सुरू केलें. आतां ह्या मनशां भितर भिरांत आसली न्ही? आसूंक ना? भिरांत आसली. मारून आपणाक काबार करीत थोडे घराबंद पासून करून आसले. आनीक असले परिस्थितीन जेन्ना पवित्र आत्मो उज्याचें रूप घेवन आयलो आनी तांकां कितें करता? तांकां एनॉयड करता, पवित्र आत्म्यान भरता, तेन्ना तांच्या भितर जें कितें वायट आसलें तें कितें जालें? नासून काबार जालें आनी ते पवित्र आत्म्याचे उर्बेन बरोवन ते शिवर्तमान मागीर परगट करूंक गेले. सो देवाचें उतर आमकां उज्या भाशेन. सो आमच्या भितर कितें आसा तें भिरांतीचें कसले तरेचें आसा तें कितें करता? लासून काबार करता. पूण तुवें आनी हांवें देवाचें उतर उलोवंक जाय, तें घेवंक जाय, उलोवंक जाय आनी त्या उतरा प्रमाणे म्हजें जिवीत करूंक जाय. तेन्ना पवित्र आत्मो आमच्या भितर काम करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आर्गांचे सो. आर्गाची सो. आर्गांचे सो. आर्गाची सो. दुसरो पॉइंट म्हळ्यार जेजू देवाचें उतर जावन आसा एक हातोडे भाशेन. देवाचें उतर एक हातोडे भाशेन. हातोडी म्हळ्यार कळटा तुमकां? मोटेल. मेंबर हातोडी केन्ना हातीन धरल्या? घोण केन्ना हातीन धरला? धरला न्ही? कितें करता घोणो? गोटे आहा ते फोडटा, फातर देखून फोडून उडयता न्ही? हालेलुया. हालेलुया. सो देवाचें उतर जावन आसा हातोडी भाशेन तुजे मनाचे वायट बांदपास, सैतानाचे बांदपास, सैतानाच्यो मांडण्यो आनी तुज्या काळजाची धारुणाय फोडून उडयता. तुजे काळीज फातरा भाशेन जाल्ले ते फोडून उडयता देवाचें उतर. तुजे काळजीस धारून जाल्ले ते फोडून उडयता देवाचें उतर. देवसाराचे प्लॅन, देवसाराच्यो मांडण्यो तुज्या भितर आसल्यो त्यो मोडून उडयता. कोण उडयता? कोण उडयता? कोण उडयता? देवाचें उतर. आमी पळोवया हेब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12. कोरेंस देवाचें उतर जिवे आनी बोलिस्ट. ते दोनूय वाटांनी पाजलोले तोरवारी पोरोस रोमता
जुंय मनशाचो प्राण आनी आत्मो तशें सांदे आनी मेंदू दोशी जातात थंय पर्यंत ते रिगूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. देवाचें उतर कितें? पयलें कितें म्हणटा 12वी वळ कितें म्हणटा? देवाचें उतर जिवे आनी बलिश्ट. ते कितें दोनी वाटांनी आजलोले तोरवारी सारकें. म्हणटकूच हें देवाचें उतर तोरसादी भाशेन पाजलोली तोरसादी भाशेन कितें करता तें? मनशाचो प्राण म्हणटा कितें? प्राण आनी मागीर आत्मो मागीर सांदे आनी मेंदू सांदे आनी मेंदू. सांदे आनी मेंदू कितली उतर मेळ्ळे आमकां? कितली मेळ्ळे? कन्फ्युजन जाता, सजमना सगळी चोयता काय समजी काय नासल्या भाशेन दिसता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्राण प्राण म्हळ्यार आमचो जीव. जीव आमचो न्ही. जायते रगत आमचे कुडींतले भायर सरल्यार कितें वयता? जीव वयता न्ही, प्राण भायर सरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमकां कितें आसा? मनीस कोण? आत्मो, जीव आनी कूड. कोण सांगता? हांव सांगता. हिंगा कितें सांगता देवाचें उतर? प्राण, आत्मो आनी सांदे. सांदे म्हणटा ती आमचे कुडीचे कूड. मेंदू दोशी जाता थंय पर्यंत देवाचें उतर हातोडी भाशेन भितर वचोन पडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. सो सांदे दोशी जाता थंय पर्यंत हे उतर रिगता मनशाच्या भितर. गोंयच्या सांदे जे कुडींतावन वेगळे जाल्यात, भलायकेंतान वेगळे जाल्यात, ते सांदे जोडटा देवाचें उतर. ते परतून सांद्याक जिवीत दिता, देवाचें उतर दिता. ते सांदे वेगळे जाल्यात ते परतून घडून हाडटा. ते सांदे अस्कूत जाल्यात ते सांद्याक मजबूत करता. ते सांदे झोरले जाल्यार ते सांदे परतून ताका बळ दिता. हाडां पासून झोरले जाल्यार देवाच्या उतरान ती गोड जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 सो मनाचे, जिवाचे, आत्म्याचे आनी सांद्याचे जो परिणाम जाता थंय देवाचें उतर आतोडे भाशेन फोडून मनशाक जिवीत प्राण परतून हाडटा. प्रेज द लॉर्ड. आर्गांची येसू. आर्गांची येसू. आर्गांची येसू. आर्गांची येसू. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. आनी उरला न्ही रे? ते मनशाच्या खालसाचे अंतरेक आनी चिंतना तपासून ताचे विशीं आपलो निवाडो दिता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. मनशाची चिंतना आनी काळजाचे अंतरेक तपासून तपासून ताचे ताचे विशीं विशीं आपलो आपलो निवाडो दिता. प्रेज द लॉर्ड. द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. सो तिसरो पॉइंट देवाचें उतर जावन आसा आरसो. देवाचें उतर कितें? हांव नको कोणा तकलें वयत जाल्यार हो हारसो. कित्याक देवाचें उतर शिकयता तें सगळें मोतीन दवरपाक जायना. थोडी कोटेशनां आमच्या बराबर केन्ना बूक पेन आसूंक जाय. कित्याक आसूंक जाय? रिटिराक गेले नाय, केरला केन्नाय बूक दिवं नाय तुमकां बरोवपा थिंगा. तुमी केन्नाय कोटेशन बरोवन वताय कितलो उरगा सुटतलो? देवाचें उतर जावन आसा आरसो. कितें करता? आरसो कितें करता? आरसो कितें करता? तुमचो नॅचरल आरसो आहा तो कितें करता? तुम्ही आलमारीको गेले केन्नाय वचोन पळयताय? कोणा पळयताय? तुमचो कुडीचो स्वभाव न्ही. कूड पळयता न्ही. आरशान त्या आत्मो दिश्टी पडटा ना. तुजें भायलें रूप आसा तें तुका दिश्टी पडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाचें उतर जावन आसा आरसो. तूं कोण तो तुका दाखयता. तूं कोण तें तुका
दाखयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आम्ही पळूया म्हणणे वर्स नंबर 20 वर्स चॅप्टर 20 वर्स नंबर 27 म्हणणे हालेलुया. आर्गांचेसु चॅप्टर 20 वर्स नंबर 27 ऐकाय बरे भशेन. मनशाचो आत्मो सर्वेस्पराचो दिवो जो ताचो भितरलो गूट सोदून काडटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 Hallelujah. मनशाचो आत्मो जावन आसा पराचो दिवो सर्वेस्पराचो कोणाचो आत्मो? कोण तो मनीस? कोणेकलो म्हणून सांगताय हांव. प्रेज द लॉर्ड. मनशाचो आत्मो जावन आसा हालेलुया. Yeah. आर्गांचेसु Arganchesu. आर्गांचेसु Arganchesu. आर्गांचेसु Arganchesu. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सर्वेस मनशाचो आत्मो जावन आसा सर्वेस्पराचो दिवो जो ताचे भितरले गूट सोदून काडटा. सो तूं मनीस चिंत नाका हांव बेश्टे म्हणून. तुम्ही चिंती नाका हांव बेश्टे एक फोकाड अशें म्हणून. देवान म्हाका हे पृथ्वीचेर धाडला एक फोकाड कशें कांयच न्ही जाल्ल्या भशेन न्ही. हर एका मनशा भितर देवाचो आत्मो आसा. भाव भयणीनो आमी आत्म्यान गिरेस्त. आत्मो देवान सगळ्यांक एक भाशेन दिला मनशाक. मनशाचो आत्मो. पूण आमची कूड जल्माक येताना डिफेक्टेड जाता. कुडीक डिफेक्ट आसता तो. आत्माय नासलेल्या मनशाच्यान कितली लॉ करपाक जाता तुमी पळयल्या न्ही. जायना. कोणा आतां हाय पांय नाय. कोणा पांय नाय आतां हाय. तुम्ही केन्ना पळयला ते युट्यूबाचेर एक धाकटो भुरगो आहा तेका पांय नाय पूण एक धाकटो आतां आनी पांय नाय तेका पूण बारकेलो एक पांय आसा न्ही. टक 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 सगळें करता तो न्ही. पळयला तुमी? पळयला? केन्ना युट्यूब ओपन करून पळयला? केन्ना चोयला ना? हजारांनी लाखांनी लोक ताचो रिट्रीट पळयतात. पळयून कॉलेजी भुरगीं प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सो मनशाचो आत्मो जावन आसा देवाचो दिवो द कॅन्डल ऑफ द लॉर्ड. एक ड्युटी देवाची एक वात कशी देवाचो एक दिवो मनशाचो आत्मो ते देवाचे गूट सोदून काडटा. देवात हांव जिवीत आहा ते सोदून काडटा. देवात हांव मोग आहा तो सोदून काडटा. देवाचो एकचार सोदून काडटा. देवाची कृपा सोदून काडटा. पावसा भायर वयरसान पडना ते तुज्या आत्म्यांतान देवान सगळें तुका आपणातान कनेक्शन दवरलें आसा. आत्मो तुजो देवाचो दिवो. सो तूं आत्मेक वाटेन खंयचे जाग्यार आसा ते देवाचें उतर तुका विवेक कोत्ता अंतर कोत्ता आनी दाखयता तूं खंयचे परिस्थितीन आसा. तुज्या आत्म्या प्रमाणे तूं चलता. आत्म्या सैमान तूं जियेता. आत्म्याचे कृपेन तूं आसा. आत्म्याचे भलायकेन तूं आसा. आत्म्या वरवीं तूं मोग कोत्ता. आत्म्या वरवीं तूं देवाचे झाडवायेन भरला. आत्म्या वरवीं तूं तुका विवेक कोत्ता. हे देवाचे उतर एक आरसो कसो तुका दाखयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. सो Hallelujah. देवाचे उतर कितें? आरसो. आमी कोण ते आमकां दाखयता. आमी पळोवया भाग्योत पावलो आमकां सांगता कोरिंथकारांक बरोवन 3 विस्वरान 16वी ओळ. 1 Corinthians chapter 3 verse number 16. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे भितर ठिकाण करून आसा म्हूण तुमकां खबर ना. देवाचो आत्मो खंय रावता? देवाचो आत्मो खंय रावता? पवित्र आत्मो खंय रावता? खंय सोदतात आमी? खंय सोदतात?
मनशाचो आत्मो जावन आसा देवाचो दिवो पवित्र आत्मो खंय रावता आमच्या आत्म्या भितर. प्रेज द लॉर्ड. जो आत्मो आमचो अस्कूत जाल्लो देवान पवित्र आत्म्याचो श्वास आमच्या आत्म्यान मेळयलो आनी आमचो अस्कूत जाल्लो ही ड्युटी पालोलेली ती पवित्र आत्म्या वरवीं परतून पेटली. आतां देव आत्म्या रुपान कोणा भितर रावता? कोणा भितर रावता? हो थोडी साखर बाकी कोणाक मानून घेयनाय. आत्म्या रुपान देव कोणा भितर रावता? सो हें कितें? दोन एकल्याची कूड कितें? आतां तुमी बेश्टी जाली, तुमी सादी मनशां जाली, म्हणजे मोल नासलोली मनशां जाली तुमी. येदो व्हडलो देव पवित्र आत्मो तुमच्या भितरशी येता आनी तुमचो आत्मो देवाचो दिवो जाल्यार ते देवाचे गूढ तर सोदून काडटा जाल्यार कोण गिरेस गो बाये? प्रेज द लॉर्ड. थाळयो मारूंक जाय आपल्या देवाक. हालेलुया, हालेलुया. सो हर एकल्याची कूड देवाचे मंदिर जाल्यार आत्म्या रुपान देव आमच्या भितर रावता जाल्यार आमी कितली एकामेकाक मान रिस्पेद दिवंक जाय. आमी चलतना भोंवतना आमी शिकलोली भुरगीं, आमी देवाच्या उतरान वाडलोली मनशां, आमकां खबर आसा म्हजी कूड पवित्र आत्म्याचें मंदिर म्हणटकच आमी बुरशेपण वाटावंक जाय. कशी जाल्यार तेच आमकां भाग्यूत पावलो आपली चिठीन सांगता. सोया 20 वड थंयसर मुखार वर्स चॅप्टर 6 वर्स 19. बरे भाशेन आयकाय. सजमता न्ही? पासयता शिकोणी ना. तुम्ही देवाक कडचो पवित्र आत्मो घेतला आणि तो तुमचे सभेत ठिकाण करून आसा. तुमची कूड ताचे मंदिर आणि तुम्ही तुमचीच न्हय. हे नकळत तुम्ही कोण म्हणटा? आता देवाचे उतर आरसो दाखयता चोय कितें आमी आमी कोण ती दाखयता? तुम्ही देवाकडचो पवित्र आत्मो घेतला आणि तो तुमच्या भितर ठिकाण करून आसा म्हणून नकळत तुम्ही तुमचीच न्हय. तुम्ही बेश्टी न्ही. आयजे कुडी कपडे घायले ते काढून कोणाक दिवपाक शकताय, पूण ही कूड देवान बांदून हाडल्या, हे मंदिर देवान बांदून हाडला. हे देवाचे मंदिर. देवान खूद आपणाक मंदिर बांदला, आमी देवाक मंदिर बांदूंक जायना. देवान आपणा जाय ते मंदिर बांदला. तातूंत रगत आसा, मांस आसा. ते चलता, हिंगा तिंगा भोंवता, ते उलयता, ते दुसऱ्याक शिकवण दिता, दुसऱ्या देवाचो संदेश पावयता. हे जिवें देवाचें मंदिर आत्म्या रुपान आमच्या भितर देव बिराड करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. फुडें वाच. देवान तुमकां गुलामपणांतली सोडयल्यान आनी तेवूय जाल्यार किमोत फारीक करून म्हणटोस तुमचे कुडी न्हय कुडान मातशा मतीन दवराय. तुमचे कुडीन कुडांनी न्ही. आमी कितें करता? कुडान नेटयता, व्हडले ऑल्टर करून आमी ते नेटयता. पूण खुंयची कूड आमी बरशी दवरता? हालेलुया. तुमची कुडांनी तुमची कूड बस. तुमचे कुडीन देवाक कितें दियात? महिमा दियात. तो कितली कूड आमची इम्पॉर्टंट. हालेलुया. आर्गांचीसू
आर्गांचे येसू हालेलुया बाबा भयणीनो हे संवसारान हे प्लॅनेटाचेर जियेतलो जाल्यार आमकां कूड आसूंक जाय आनी कूड आसून कुडीन जो मनीस जियेता तो लिगल आसा आनी कूड नासतना जो मनीस हे पृथ्वीचेर जियेता तो इलिगल जियेता हालेलुया हांव रंग उलयलो दिसता सगळीं कोणाक हालेलुया हालेलुया कूड आसा तो मनीस कायद्या प्रमाणे जियेता देवान ताका संवसारान पावर दिला ऑथॉरिटी दिल्या पदवी दिल्या डॉमिनेट करपाक कूड आसा त्या मनशाक आनी कूड आसूंक जाय ह्या संवसाराचेर जियेतलो जाल्यार पूण कूड नासलेलो मनीस ताका अधिकार ना ह्या प्लॅनेटाचेर रावपाक कूड नासलेलो मनीस म्हळ्यार कोण जाला आतां सांगाय तुमी एक पॉयंट गेलो सैतानाचेर दुसरो ना हांव वंडावड्यांचेर काय उलयना हांव आत्म्याचेर उलयता जो एक मनीस आहा तो कुडीन जियेता आनी एकलो आहा तो कुडी भायर जियेता कितें मेलोले आत्मे हालेलुया आर्गांचे येसू समजलें मेल्ले मनशांचे आत्मे कुडी भायर जियेतात तांकां हिंगा संवसाराचेर लिगलायज नाय ते तांकां ऑथॉरिटी ना पूण ते कितें करतात तांकां आस आसता आनी आसीक लागून ते कितें करताय मनशागेली कूड सोदताय तरी तर त्या आत्म्याक मेल्ल्या मनशांक अधिकार आसलो आमचो नाश करपाक जाल्यार ते सगळे भावार्थ्याचो नाश करून काबार करतले आसले सो हे आत्म्याक अधिकार ना आमकां मारून उडोवपाक पूण आमी तांकां भिता आनी आमी भिवून भिवून मागीर आमची अस्कोताय आमचें काळजीदारपण कितें जाता उणें जाता आनी एक फाटी भिवून भिवून मागीर आमच्या काळजान दुयेंस भितर सरता आनी काळ भितर दुयेंस भितर सरोन आमच्या भिरांते वरवींच आमी मागीर काबार जाता मागीर आमची पडटाय हो सोतायता तो सोतायता हेका लागून जालें तेका लागून जालें भाव भयणीनो देंवसार सैतान लुसिफेर देवा फुडल्यान आहलो न्ही आतां ताका आमी लुसिफेर म्हणटा पयलो कोण तो शिरे सांज बुडवो ताका देवागे टॅक्नीक सगळी खबर नासली आसलोली जाल्यार तो पृथ्वीचेर येयलो तेन्ना त्याने डायरेक्ट येवन आदा एक अटॅक कित्याक करूंक ना आतां देंवसार न्ही तो आत्मो न्ही तो सो आत्मो ताका अधिकार आहले न्ही त्याने अटॅक कित्याक करूं ना डायरेक्ट येवन कित्याक सांगूंक सोदता आमी जायते फावट भिरांतीन काबार जाता डायरेक्ट येवन ताणें सोरपाची कूड कित्याक घेतली डायरेक्ट येवन ते बायले मारून ते बायले मारूंक जायनासली कूड कब्जा करूंक जायनासली तेकडे सोरपाक कूड कित्याक मागिली आनी सोरपा भितर रावन कित्याक उलयलो कित्याक हे पृथ्वीचेर उलयतो जाल्यार कोणाची ना कोणाची कूड जाय तूं काबार करतो जाल्यार एक वेड्या आत्म्याक तूं काबार करतो जाल्यार कोणाची ना कोणाची कूड जाय आनी हे कुडीन भितर गेलो उपरांत तेच्यान मागीर काम करपाक जाता तेच भाशेन देंवसारान केलें देंवसार भितर सरलो कोणाच्या कुडीन सोरपाचे कुडीन आनी मागीर तें काम ताचो प्लॅन आसलो तो तेणें सोरपा उद्देशी सारकी पावयलो एबी कोडे उलयलो आनी एबी ताणें नाडबुदी नाडली पातकान घातली आनी तें फळ खावपाक ताणें वर्सात केलें आनी ती पातकान पडली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आर्गांचे येसू भाव भयणीनो जरी आत्मो तरी आमकां येवन मारूंक शकतालो जाल्यार कितल्या जाणांच्या गुन्यांवाक लागून कितल्या जाणांच्या गुन्यांवाक लागून कितले जाण मरतात आनी कितले जाणां मर्डरूय करतात आनी वगैरे रावतात आतां हे सगळे आत्मे तरी आमचे झोट्टेक लागून आमकां तरी मारूंक येयल्ले जाल्यार आमी सगळीं मरून काबार जावपा न्ही
तांकां तो अधिकार आहलो आमकां मारून काबार करपा न्ही ते आमकां तूं ते करी हालेलुया आर्गंचेसू खंयच्याय वत मेळ कूड जाय म्हाका उलयता जाल्यार ताका कूड जाय आनी ते कुडीन भितर सरोन मागीर तो तुका कितें करूंक शकता तुजो जीव काडपाक शकता तेचे कुडीन भितर रावन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हे वारे आपणाक जाय ते वाटेन धांवता ते तुका जाय ते भाशेन धांवता ना तेच भाशेन जेजू म्हणटा जिवांचे अशी वर्तमानान तिसऱ्या आविस्वरान वारे आपणाक जाय ते भाशेन धांवता तेच भाशेन मनीस एक पाट मेल्या उपरांत वाऱ्या भाशेन खंय वेता खंय वयता ते कांय खबर ना पण आमच्या मनान कल्पना आसात आमी चिंतता वेगवेगळे चिंतप घेता आनी ती वडणी आमकां बुलयता वायटाची वाटेन वडटा आनी ते वडणी तावन मागीर आमकां एक कितें तरी आमच्या जिविताचेर परिणाम जाता वारे वयता मग आयको येता काय ना मात आयको येना तुमच्या मात दिश्टी पडटा न्ही वारें दिश्टी पडटा वो ते तेजी कोरणी दिश्टी पडटा कोरण्यो दिश्टी पडटा तेजे भाशेन स्पिरीट कितें करता ते तेजे ताचे वाऱ्यान भितर मिसळाय दिश्टी पडटा हो आत्मो आसा म्हणून पण जे मेरेन हांव ताका कूड दिना ते मेरेन तो म्हजी कुडी भितर कांयच करपाक शकना देवाच्या उतरा प्रमाणे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आर्गांचेसू सो देवाचें उतर जावन आसा आरसो चवथे सुवातेर देवाचें उतर जावन आसा बी आमकां आत्मीक जिवितान वाडोवंक सोबती दिता आत्मीक जिवितान वाडपाक देवाचें उतर जावन आसा बी आमकां आत्मीक जिवितान फळादीक करता आमकां आत्मीक जिवितान वाडोवंक देवाचें उतर बरें बी जावन आमच्या काळजान रिगता आनी बरें पीक हाडटा जे मेरेन तें बी काळजान रिगना ते मेरेन आमच्या भितर पीक येवपाक शकना देवाचें उतर आमकां सांगता मातयेची वर्तमानान 13व्या आविस्वरान मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स नंबर 8 हालेलुया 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 आर्गांचेसू आर्गांचेसू वाच हेर बरे जमनीर पडले आनी पीक जालें एकाक 100 दुसऱ्याक 60 आनी तिसऱ्याक 30 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मागीर कान आसलोल्यांनी आयकुचें कान आसलोल्यांनी मातशें आतोर गाडे कोणाक कान नाही कान नाही ते आतोर गाडे जेजू आनी कितें टिचींग दिता काय थिंगा कान नाहलोले आयकुची आनी थिंग कान नाहलो लोक आहलो तरी आ कितें शिकयता तो सांगा बेगी फटाफट हा देवाच्या उतराक कान दिवपाक जाय न्ही आत्माकडे येयले म्हणून पयसले म्हणून जाता बारीकसाणेन कान दिन आयको जाय तेन्ना ते भितर रिगोता काडसान भितर वयता भावार उत्पन्न जाता जे मेरेन ते बी भितर वचना ती काडपाक शकना हेर बरे जमनीर पडले ते बियान हांवें शिकवण लांब जातात म्हणून हांवें थोडें उतर घेतला हेर बरे जमनीर पडलो त्या बियानूच पीक दिली बरी जमीन म्हळ्यार कितें आमचे काळीज ते बरी जमीन आमी करपा जाय काळीज आमी साफ करपा जाय निवळ करपा जाय आनी निवळ केलो उपरांत बरें बी तें ओपूंक जाय तेन्ना तें बी तुज्या भितर वाडोवन तुका पीक दिता कितलें पीक दिता 100 दिवपाक शकता 60 दिवपाक शकता 60 जायना जाल्यार कितली तरी दिवपाक जाय 30 तरी हालेलुया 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 आर्गांचेसू आमकां 100 दिवपाक कित्याक जायना ती जाणाय आमी रावता तो संवसार केसलो बरोची आमी देवा घेवतो शिकयताय म्हणून आमकां तीन दुसरे कडेन गेलो जाल्यार कोण मान दिना रेस्पेक्ट दिना कचरो आमची आडवयताय थिंग पासून आमगे क्रिस्तांव आहाय तेजे पासून आमकां लेख नाही ते आमी देवागे मनीस म्हणून वय तूं देवागे मनीस वय सगळे वर घे हा म्हणितले ना
सो असो संवसारात जियेत आसतना आमकडे चुकयो घडवत असताय, आत्मा घडवत असताय, उटयो मारीत असताय. आणि हेच पासो खूय ना खूय आम्ही पडटा देखून आमच्यानी 100 आणि पीक दिवपाक जायना, पण देव आमचे लागीं मागता 100 आणि पीक दिवपाक. आणि 100 पीक दिले जाल्यार आमचो आत्मो मागीर 80 मीठ भेटोय 100 मीस भेटोय म्हणून गरज ना सांगपाची. आमचो आत्मो डायरेक्ट तिकेट घेवन वयतलो स्वर्गार. समजता न्ही? सो 60 तरी पीक दिवपाक वावरूया. 30 दिल्यार आमी उत्तली भरगो तरेन. तूं वर्स उरता ती खबर ना सायबा. सजमता हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. सो काळीज देवान बरो टायम आमकां दिला. आमी पिराचीत करूया. आता एक नवो काळ आमकां उदिवन दिला पवित्र सभेन. क्रिस्ताण्याचो काळ, जेजू जल्मलो तो काळ, पवित्र सभा ह्या काळान आता उडगास करता जेजूच्या येण्याचो. म्हणटकूच आमी तयार जावया आमच्या काळजान भितर देवाचें उतर भितर घेवंक. ते मास जावं दी आमचे भितर. देवाचें उतर जिवीत जावं दी, बरी भलायकी जावं दी. देवाचें उतर आमकां उजवाड जावं दी. देवाचें उतर उजवाड जावन आमच्या काळजांनी भितर रिगों दी. आनी बरें बी जावन एकाक 30, 60, 100 पीक दिता तसलें कोणादीक कर म्हूण ह्या दिसांनी आमी मागुया. जाता तितले मागण्यांन अदीक ध्यान मन घालून देवाचो आदार मागुया. कुर्बेन जिवंक शिकुया. भाव भयणाचो मोग करूंक शिकुया. भाव भयण कोण त्रासान आहा जाल्यार ताका आदार करुया. भाव भयण तूं करोडांनी जोडून ताका बँकांनी पयशे भरून दवरनाका. ते कित्याक उपकार नाही. कर्जा प्रमाणे मोड उपाय कर. गरजे प्रमाणे आदले कोरोना आमकां मेळटा 2000च्या इतिहासान, नवे कोरोना 2000च्या इतिहासान तांकडे कितें आहलें ते सगळें हाडटालीं, कितें करतालीं 2 दितालीं आनी ती कोणाचे गरजे प्रमाणे कितें करता मागीर वाडटालीं. आमी वाट करपाक नको. कितें हांव दिवं, तो मुगे कोण लागता. असली चामटी जायना काय क्रिस्ताण्या काळान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आर्गन जेसू आर्गन जेसू. माझे सुवातेर देवाचें उतर जावन आसा निवळ उदका भाशेन, नितळ उदका भाशेन आमकां धुवन प्युरिफाय करता, साफ करता. देवाचें उतर आमकां न्हाणयता. देवाचें उतर आमकां नितळ करता. भायल्यान न्हय पूण भितरल्यान. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आनी जेजू आमकां सांगता जिवाचे शिव वर्तमानान 4थी आविस्वरान 13-14. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 13-14. बस. जेसून तिका म्हणलें, जेजून तिका म्हणलें, आयकाय, हे उदक पियेतात हें उदक पियेता तांकां सगल्यांक परतून तांकां ताण परतून लागतली. सगल्यांक ताण लागतली. पूण हांव दीन तें उदक पूण हांव दीत तें उदक पियेतीत तांकां पियेती तांकां कधीच ताण लागची ना. कधीच ताण लागची ना. हांव तांकां दीन त्या उदकाची हांव तांकां दीत त्या उदकाची तांचे भितर ताच्या भितर एक जोर जातली जोर जातली. आनी ती तांकां आनी ती तांकां सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली. सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली. सो जेजू दिता तें उदक आत्म्याचें उदक. आत्म्याची ताण भागयता. आत्म्या वरवीं जेजू आमकां नितळ करता. वस्तुरेक कसली ताण लागलेली, कसली ताण लागलेली तिका. हालेलुया. जागृत आहाय हाय जागृतू. कसली ताण लागलेली ते पाहिले. आज पातकी सैमाची वज्रेपणाची मोग, कुडीचो मोग जाय आसलो. कुडीच्या मोगाक आशिल्लो कितलो लोक कुडीच्या मोगाक लागून देवा मुखार खाला पडटा. कुडीची आशेक लागून, कुडीची आस, रोगता मासाच्यो वडल्यो, आज ताका लागून मनीस खाला पडटा. देवा नदरे मुखार पोतून पडटा फकत रोगता मासाची आशेक लागून. समजता. सो जेजून जें उदक दिलें आनी ती वस्तुरीक तें उदक पियेली तेन्ना पियेल म्हळ्यार कितें काण दिलें ताका. पियेल कितको पियेल ती उदक. तें उदक पियेल ती भायच काडटा तें ना. देवाचें उतर पियेली ती. उतरान साफ जाली. हे कळ्ळें हो मिसाया, हो अभिषेक, हो देवान मागलोलो, होच तो येवपाचो आसलो तो. आमचे पुर्वज रावता ते खबर उलयता ती होच तो अभिषेक. आनी ते अभिषेकान ती भरली तेन्ना त्या उतरान ती चडपणान भायर सरली. ताका कुडीची ताण लागलेली. ती ताण तिची मोडली आनी आत्म्याचें उदक पिवन ती पुनर्जीवन जाली. जेजून तिका जिवे उदक दिलें पिवपाक.
आणि ती साफ जाली नितळ जाली आणि मागीर देवाक कितें करूं लागली महिमा दिवपाक न्ही हालेलुया आर्गांची सूख आर्गांची सूख, आर्गांची सूख आर्गांची सो सूख. देवाचें उतर आमकां कितें करता निवळ करता साफ करता नितळ करता सोवे पॉयंट जावन आसा देवाचें उतर जावन आसा दिवो देवाचें उतर जावन आसा दिवो आमकां जिविताचो रस्तो दाखयता देवाचें उतर जावन आसा दिवो एक कोणटी एक वात एक दिवो म्हणटा उतर दिवो म्हणल्यार आमी जाणा न्ही आदल्या तेंपार आमचे कडेन लायट नासले तेन्ना कितें आसताले दिवे आसताले न्ही पेट्रोलाचे सो कितें करता आमकां जिविताचो उजवाड दाखयता जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 उपरांत जेसून नव्यान लोकां कडेन उलोवन म्हणलें, उपरांत जेजू नव्यान लोकां कडेन उलोवन म्हणलें हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव कोरतात तीं म्हजो पाटलाव करतात ती कालोखान चलची नात, काळोखान चलची ना पूण तांकां जिविताचो उजवाड आसतलो. जिविताचो उजवाड आसतलो जेजूचो पाटलाव करतात ती तांकां कसलो उजवाड आसतलो जिविताचो उजवाड देवाचें उतर जावन आसा जिविताक उजवाड आमकां जिविताक उजवाड दिता आमी तुट्टा हर एक वेळार तुट्टा जायते फावटी आमी निराश जाता जायते फावटी बेजारसाण येता संवसार नाका दिसता सोडून पार काडूंक दिसता जायते फावटी ताळण्यो येतात हे आनी ते सगळे प्रश्न उबे जाता तेन्ना जिवितूच नाका दिसता ते वेळार आमी चिंतता मेल्यार उदी बरी शांती आसतली सुसेग आसतलो भाव भयणांचो असले परिस्थितीन आमकां देवाचें उतर जिविताचो उजवाड जाता लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळ्या मनशांक ताळण्यो आसात पूण हे ताळण्या भितर देवाचें उतर आमकां दिवो जावन आमकां उजवाड दिता आनी तो उजवाड जावन आसा जेसू तो उजवाड जावन आसा जेसू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देवाचें उतर जावन आसा सातो पॉयंट देवाचें उतर जावन आसा पावसा भाशेन आमकां व्हडादीक जावंक आदार दिता देवाचें उतर जावन आसा पावसा भाशेन कोणा भाशेन पावसा भाशेन आयझाया 55 वर्स 10 देवाचें उतर जावन आसा पावसा भाशेन पावस कितें करता पावस पृथ्वीचेर येयलो म्हणटकीर कितें करता उलय गो बाय काय उलयले तुमी सुदीत दोन्नाय आ हय कळ्ळें मातशें जशें पावस आनी बरोप मळबातावन पडटात सो पावस आनी बरोप मळबात जावन पडटा आनी बेश्टी परतून वचनात, बेश्टो परतून वचना बगर बोंप्याक बी गोगोर भोपयाक बी आनी जेवपाक जेवण दिवंक जेवपाक जेवतल्याक जेवण दिवंक जेवण दिवंक जमीन शिंपता. जमीन शिकता कोण पावस बेश्टो वचना आपणाय काम करीत आहा चोय आमची ते पावस बेश्ट येत म्हणून आम स्वता पळयत म्हणून आमी जायते फावटी वीट येता आसा ह्या वर्सा चड पावस येयलो विटेली थोडी पूण देवाची महिमा ग्लोरिफाय जाताली देव मोहिमेंत आमचो पावस धाडीत आसलो आमकां कितलें उदक देवान आमकां धाडलें हे वर्स आनी आमी बेजार जालीं आनी हो पावस कितें करता जमीन शिंपता आनी जमनीन लिपलो बी आहाय तेका किलावून वयर काडटा आनी जेवतल्याक जेवण तयार करता हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मागीर ती सुफळ कोत्ता आनी बी किल्लायतात. हा तशेंच म्हज्या तोंडांतले भायर सोदता तें उतर तशेंच म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सोदता तें उतर म्हजी खोशी पाळल्या बगर म्हजी खोशी पाडल्या बगर आनी हांवें करूंक फरमायला आनी हांवें करूंक फरमायला ते शार्ती पावयल्या शिवाय पावयल्या शिवाय निर्फल जावन निरफोड जावन म्हजीशी परतून येना. देव म्हणटा हांवें कितें करपाक फरमायलां तें उतर देवागे पाडले बगर ते एम्प्टी जायन परतून येयना आतां देवागे प्रॉमीस देवागे उतर तुमी खंयचेंय उतर घेवन
ते उलयता ते तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सोदता. कोणा तोंडांतल्यान भायर सोदता उतर? आतां पवित्र पुस्तकांत तूं गोंयन ब्रिजीन वाचिलां. देवा तोंडांतल्यान भायर सरलें आतां. कोणा तोंडांतल्यान भायर सरलां? जेजूच्या. सगळ्यांनी तुमी आयकलां न्ही? आतां तेच तोंडांतल्यान भायर सरलां. आतां तुमी देवाचें उतर घेवन जी प्रॉमिस घेवन तुमी उलयतात, म्हणत रावता, म्हणत रावता, म्हणत रावता, तेन्ना तें उतर ग्लोरिफाय जाता. देवाच्या इन्वायरमेंटांत वयता, देवाच्या नेटवर्कांत वयता. आनी देवाच्या नेटवर्कांत कोण आहाय? ते फिरोंक लागता त्या उतरा भितर. आनी तुवें कितें करपा फॉर्मायलां, त्या उतरा प्रमाणे फॉर्मायलां तें करूंक सारकें पावयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 म्हणटच तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरता ती उतरां बेश्टी वचनाय. कितें तरी वावर कोत्ताय. जाणा न्ही? हालेलुया. आर्गान जेसू. आर्गांची आर्गान जेसू. आर्गांची आठवो पॉइंट जावन आसा देवाचें उतर जावन आसा आत्मीक तोरसाद. हाचे वरवीं आमी सैताना लागीं झूज करता. देवाचें उतर जावन आसा आत्मीक तोरसाद. देवाचें उतर जावन आसा आत्म्याची तोरसाद. एफेसकार चॅप्टर 6 वर्स 17. Ephesians chapter 6 17. शेवटी सोडवणेचे शिरस्त्रान घालात आनी पवित्र आत्म्यान दिल्ली तोरसाद मुणगे देवाचें उतर धरून रावात. कितें हुई? शेवटी सोडवणेचे शिरस्त्रान सोडवणेचे शिरस्त्रान शिरस्त्रां म्हळ्यार कितें? लोकणाचे हालेलुया. हालेलुया. इंग्लीश बायबलाचेर हेल्मेट म्हणून बरयलो आहा. तुम्ही वाचाय. दोन्ही बायबल घेवपाचे, कोंकणी बायबल घेवपाचो आनी इंग्लीश बायबल घेवपाचो. दोन्ही अंतर सोदूंक जाय. इजी वर्डिंग मेळटाय. सोडवणीचे हेल्मेट, सॅल्वेशन हेल्मेट. देवसार हार पयलीं मारता. गिन्यान पयलीं उडयता तो. एक फावट तुगे गिन्यान ब्रेक जालें मागीर कूड कित्याक चलना. स्कॅन करपा जायना आनी सोदूंक जाय न्ही वस्तू मागीर. सो गुळी खंय मारता पयलो? ब्रेनाचेर मारता. ताका लागून सोडवणीचे हात्यार हेल्मेट घाल आनी देवान दिल्ले पवित्र आत्म्याची तोरसाद घे आनी मागीर देवसारा कडेन कितें कर? झूज कर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. जाकोब चॅप्टर 4 वर्स 7. घालून काबार. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7. अशें तर देवाक खालती जायात. अशें तर देवाक खालती जायात. देवचाराची झूज करात देवसाराची झूज करात. आनी तो तुमची थावन पळोवन वेतलो. तो तुमचे तावन पळोवन वयतलो. अशी तर देवाक खालती जावंक जाय. जेजू खालती जावंक जाय. देवाच्या उतराक खालती जावंक जाय. ते देवाचें उतर सोत मानूंक जाय. बाबा ह्या देवाच्या उतरान देवाचो आत्मो आनी देवाचें जिवीत आसा. हें देवाचें उतर घेवन हांवें देवसारा कडेन झूज करूंक जाय. देवाचें उतर आमी सांगलां पयलें पवित्र आत्म्यान दिल्ली. पवित्र आत्म्याची तोरसाद. जी तोरसाद देवदूत कोणाक आहली? सामयेलाक आहली. जाणा तुमी न्ही? तोरसाद आनी कोणाक आहली? केरुबीन दवरले जिविता रोका कडेन. आतां हांवें पातो गोतूकच तांकां भायर घाली वाटिकांतली. तेन्ना देवदूतांक दवरले, केरुबीन दवरले म्हणटा पवित्र पुस्तक. देवदूतान दवरले तिंगा तोरसाद घेवन जिविता रोका पोतून येना जावपाक. हो जिविता रूप जावन आसा जेजू. हालेलुया. आर्गान जेजू. आर्गांची आर्गान जेजू. आर्गांची पवित्र आत्म्यान दिल्ली तोरसाद घेयात. देवसाराची झूज करात. देवसार आमच्या जिवितांत वयता बावडो. देवाचें उतर घेनासतना प्रे करीत जाल्यार देवसार वयचो ना. कितलें बोळ मारलें रोडल्यार देवसार वयता म्हूण सांगलो ना.
इतले पोंजयाने दिम मारून जोरून पासून गेल्या देवसार वचपाना देवसार वयता फकत पवित्र आत्म्याची तोरसाद घेवन मारीत जाल्यार सजमता हालेलुया हालेलुया आर्गान जेसू आर्गान एक जेसू. घडीभर दोळे बंद करूया आमच्या मोगाळ जेसू हे वेळार भेटल्या आमी आणि ताचे वरवीं देवाचो संदेश बापाचो संदेश आमच्या भितर आयला आता हो संदेश घेवन आमी गरबेज जाल्या जशी माय सायबीण माई त्या उतरान जिव्या उतरान गरबेज जाल्ली ते उतर तिच्या भितर मास जाल्ले ते उतर तिचे भितर जिवीत जाल्ले ते उतर आयज आमी आयकलां आणि त्या उतरान आमी जिव्या उतरान माय मारे भाशेन आमी गरबेज जाल्या आता हे उतर आमच्या भितर वावर करपाची गरज त्या उतरान आमच्या भितर काम करपाची गरज हे उतर आमच्या भितर रावून आमी पवित्र आत्म्याचे तोरसाद घेवन देवस्थानाचेर झूज करपाची गरज आणि हे आमी करता जाल्यार पवित्र आत्मो आमच्या बराबर आसा ताणें सांगलां जेजून संसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसतलो वो तुमचे सगळे सदांकाल आसतलो आणि हांवें जे कितें शिकयलां ते आतां तुमच्या मनान हाडूंक जायना पूण तो तुमकां वेळ येतकच ते सगल्यो वस्तू तुमकां शिकयतलो आनीक तुमकां फळादी करतलो हें देवाचें उतर हे वेळार आमी आयकलां ते तुमकां बेसांव जावं आनी आमकां बेसांव जावं आनी आमच्या मागण्या वरवीं आमी देवा बापाक जायती सुभाव फळां दिवपाक जावं ह्या देवाच्या जिव्या उतरा प्रमाणे घडोवं